तुम्ही येयले एका करमयकार जे प्रोटेस्ट करता TCPच्या ऑफिसाच्या भायर तर तुम्ही सपोर्टाक येयला तुमचे प्रतिक्रिया कितें पयले सुवातेर आमी आज पळयता की आमचे करमळे गांवचे ग्रामस्थ आणि खास करून मोठ्या संख्येन महिला वर्ग आणि बाकीचे इतर ग्रामस्थ आज हांगा TCP डिपार्टमेंटाच्या फुडल्यान प्रोटेस्ट करपाक येयल्ले आसा. तेजें कारण जर आमी विचार करीत जाल्यार करमळे गांवचें अस्तित्व टिकोवपाक आनी करमळे गांवचें गांवपण राखपाक येणाऱ्या पिढी खातीर म्हाका दिसता आज लोकांनी उठाव केल्लो आसा. कारण आमी पळयता की करमळे जो गांव आसा तो एक सुंदर असो गांव जाका निसर्गमय अशें म्हत्व आसा. थंय एक मेगा प्रकल्प जो येता तेज्या विरुद्ध म्हाका दिसता करमळेकार उठलेले आसा आनी ताका म्हाका दिसता संपूर्ण स्तरांच्यान तेंको आज मेळटा आनी तांकां संपूर्ण तेंको दिवपाक आज आमी हांगा येयल्ले आसा. कारण आमी पळयता की आज BJP सरकारान जे गोंयचें अस्तित्व काबार करपाचो जो कॉन्ट्रॅक्ट घेतलेलो आसा आनी खास करून जो TCP डिपार्टमेंटाचो मंत्री आसा बाब विश्वजीत राणी आनी हो चीफ मिनिस्टर आसा तांकां म्हाका दिसता गोंयचें कांयच पडून गेल्लें ना. म्हणूनच खंय तरी आज जे काही प्रमाणात गांवपण उरलेले आसा थंय यांचो डोळो आसा आनी म्हणूनच म्हाका दिसता मोठ्या प्रकल्पांक आज हे परवानगी गांवच्या लोकांच्या विरोधान दिवपाक हेंच्यांनी सुरवात केल्ली आसा. त्या खातीर विरोध करपाक आज आमी हांगा सगळे येयल्ले आसा. ते लोकांक पळय ते भायर दवरले तेणी लोकांक वयर ऑफिसान घेवंक ना तें कशें कितें पळयता आज आमी गोंयची परिस्थिती जर पळयत जाल्यार आज जे हांगा ह्या आंदोलनात जे लोक सहभागी जाल्या ते खास करून बहुजन समाजाचे लोक खास करून ST समाजाचे लोक ज्या लोकांनी गोंय साल्वार केलें गोंय वसयलें ज्या लोकांनी गोंयचे दोंगर सांबाळ्ळे गोंयची शेतां सांबाळ्ळी गोंयचे वॉटर बॉडी सांबाळ्ळे आज त्या लोकांक खरेंच वायट दिसता की आज त्या लोकांक गेटी भितर घेना ऑफिसाच्या. हेच म्हाका दिसता की आज खंय तरी शर्मा वर्मा तर हांगा येयल्ले तांकां रेड कार्पेट घालून म्हाका दिसता ऑफिसान भितर ऑफिसरा फुडल्यान बसून तेंची वेवस्थीत कामां सुटकेस टू सुटकेस आदाराचेर जातलीं हें सगळें गोंयकारांक खबर आसा. त्या खातीर अत्यंत दुख्ख दिसता की आज गोंयकार आसून आज आमकां गोंयच्या लोकांक खंय तरी ऑफिसान सुद्दां वचपाक प्रवेश बंदी आसा हें खरेंच दुख्खाची गोश्ट. आनी हो BJP सरकार सदीत अंत्योदय तत्वाची भाशा करता ती फक्त कागदपत्री हांकां बारीक समाजाक सोंपोवपाचें ह्या लोकांनी ह्या BJP सरकारान षडयंत्र केल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता जे आमी पळयताय गोंयभर जी नाशाडी जाता गोंयचें अस्तित्व काबार करपाची जी आज म्हाका दिसता ह्या सरकारान प्रयत्न केल्लो आसा ते सगळ्या म्हाका दिसता जनते समोर उगड आसा. हो प्रोजेक्ट येता करमळे जिम्मेदार कोण आसा? आज आमी पळयता की खंयचोय प्रकल्प जर गांवांत येवपाचो आसा त्या गांवच्या लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन येवप आसता. कारण आज आमी पळयता की प्रत्येक गांवची वेगळ्यो समस्या आसता. आज आमी उदकाची समस्या मोठ्या प्रमाणात आसा लायटीची समस्या आसा सिवरेज प्रॉब्लेम आसा गार्बेज प्रॉब्लेम आसा. हें सगळें आसतना गांवांत येदो मोठो प्रकल्प हाडप आनी तो लोकांच्या माथ्यार थापप हें म्हाका दिसता खंय तरी चुकीचें आसा. कारण आमी पळयता की आज आमचो कुमारजे मतदारसंघाचो आमदार न्हिदला. कारण कुमारजे मतदारसंघाचो आमदार आसून सुद्दां गेली 6-7 म्हयने जाले करमळकार बावडे आज हांगा थंय भोंवता आंदोलन करता. पूण आमदाराची आज भुमिका संशयास्पद. कारण आमदार स्वता TCP डिपार्टमेंटान बोर्डार आसा आनी इतकें आसून सुद्दां ताका जर आपलो मतदारसंघान कितें चलता तें तर म्हाका दिसता ताका म्हायती येना. म्हणून तो आमी म्हणूं येता की तो एक खंय तरी तेजी भुमिका संशयास्पद आसा. अशा परिस्थितीन लोकप्रतिनिधीची जबाबदारी आसता की जेन्ना ज्या वेळार गांवचेर संकट येता त्या वेळार लोकप्रतिनिधीन ठामपणे लोकां बरोबर उबा रावपाक जाय. पूण आज आमदार खंय दिसता म्हाका दिसता खास करून शेजारचो आमदार सांतर्डे मतदारसंघाचो आमदार विरेश बोरकार हांगा येयल्लो आसा तेंच्या बरोबर आमच्या लोकां बरोबर. पण आमचो आमदार गायब. म्हणजे ही परिस्थिती कितें की म्हाका दिसता खंय तरी हेंची सेटिंगां चालू आसा हें सिद्ध जाता. आतां सरपंच आहा पळय तेन्ना हो विशय आहा पळय तो एक्चुली हेका येयलो ग्रामसभेक येयलो. सरपंच म्हणटा आपल्याक कांय खबर ना लोक आपल्याच्या फुड्यान येयना. पूण तेणी कितले फावटी ग्रामसभेक हें सांगलेलें की हो रिवोक करचें म्हणजे लायसन्स आहा तें तो तेजें कशें कितें पळयता? लोकांची ग्रामसभा जी आसता पळय ती सुप्रीम. पूण आज आमी पळयता की ग्रामसभेक सुद्दां जी रेजोल्युशनां जाता ती खंय तरी बायपास करून परमिशनां दिता. आमी खास करून आमचे चिंबलचेंच उदाहरण घेया तुमी जे युनिटी मॉलाचें जें उदाहरण तुमच्या समोर आसा ते ग्रामसभेक विरोध करता आसतना डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन ताका परमिशन ग्रांट केल्लें आसा. पूण म्हाजो हेतू कसो आसा की खास करून जेन्ना लोकप्रतिनिधी एक पंच आसता सरपंच आसता गांवचो तेणी गांवचो सर्वांगीण विकास करता आसतना गांवच्या लोकांचे जे कितें म्हत्वाचे विशय आसता जो मुद्दे आसता ते खंय तरी म्हाका दिसता सांबाळपाक म्हाका दिसता हो सरपंच फेलियर गेल्लो आसा. तर आयज तुमी काँग्रेसीचे लिडर आनी एक विशय येता म्हणटा तो काँग्रेस कितले पासून हांकां सपोर्ट करतले आनी कितले पासून येतले फुडें कित्याक आजून पासून तरी आमी काँग्रेस पार्टी कशी हिंगा कर्मकारांक सपोर्ट करता ती पळोवंक ना. म्हाका हांव जरी काँग्रेसमॅन जरी आसलो पयलो हांव गोंयकार
हांव त्या मतदारसंघान आज पळयता की मोठ्या प्रमाणात वेगळे वेगळे इश्यू आसा आनी प्रत्येक इश्यू हांव लोकां बरोबर आसा एज अ गोंयकार पक्ष हो सदींच मागीर आसता म्हाज्या दृश्टीन हो गोंयकार आमी पळयले आनी त्याच्या बरोबर आमी जर काँग्रेस पक्षाचो विचार करीत जाल्यार तुमी जर इतिहास काडून पळयत काँग्रेस पक्ष सदींच लोकां बरोबर रावल्लो आसा हेज्यान पयलीं आज जी परिस्थिती आमी ह्या 7-8 वर्सां गोंयांत पळयली की प्रत्येक स्तराचेर आंदोलन प्रत्येक गोश्टीन आंदोलन प्रत्येक गोश्टी खातीर लोकांक रस्त्यार वयचें पडटा पूण हो सरकार नमते घेना पूण तुमी जर पयलींची परिस्थिती पळय ज्या वेळार काँग्रेस सरकार आसतना काही आंदोलनां जालीं त्या आंदोलनाक जे लोकांच्या भावनेचो विचार करून त्या वेळार काँग्रेस पक्षाच्या सरकारान त्या वेळार डिसिजनां रिवर्ट केली पूण आज ही डिक्टेटरशीप आज ही हुकुमशाही चल्ल्या ह्या सरकाराक म्हाका दिसता BJP सरकाराक जे अंत्योदय तत्वाची भाशा करता तेंच्या अंत्योदय तत्वाचो म्हाका दिसता विशय जावं मिनींग कितें आसतलो की लास्ट पर्यंत लोकांक वचप आनी ताका सोंपप वयर काडप ना अंत्योदय तत्व जर म्हणटा तुमी जाल्यार हांचो अंत्योदय तत्वाचो एकूच मुद्दो की खंय तरी बारीक समाजाक सोदून काडप आनी ताका सोंपप हें म्हाका दिसता अंत्योदय तत्व